नमस्कार. आज 70 फाईल्स ह्याचो अनेक एपिसोड घेऊन आम्ही तुमच्या पुढे परत एकदा वो व्हिडिओ काढता. आज गोंयभर चर्चा चल्ल्या की लोक म्हणटा 70चे लोक लाचारीन वागता किंवा 70चे लोक कोणाचे तरी गुलाम आसा. जाल्यार हेच्या फाटली जी कारणां उघड करपाक आज एक नवो एपिसोड घेऊन आम्ही तुमच्या फुडें येता. आणि 70च्या लोकांची जी मजबुरी आसा, जेका बाकी सगळे लोक लाचारी म्हणटा, ते कारण म्हणजे जाग्याचो विषय. मालकी हक्क आज 70च्या लोकांक ना, त्यांची घरां त्यांच्या नांवार ना. आणि वो भय फक्त एक 70कारूच समजू शकता, जेचे घर स्वताच्या नांवार ना आणि जेचे घर केन्नाय डेमोलिश जावं शकता. जाल्यार हो भय कित्याक लागून आसा 70कारांक आणि 70कारांचे खरे प्रॉब्लेम कितें आसा ते तुमच्या फुडें घेवन आमी ह्या एपिसोडान तुमकां सांगतले. आज आमच्या मदीं आसा बाब राजेश गांवकर, जेणे जाग्याचो मालकी हक्क लोकांक मेळोवन दिवपाक एक लढाई मारलेली आसा. सरकारा बरोबर सरकाराच्या विरुद्धय रावून ताणें ही लढाई मारल्या. बरोचशी त्यांचो हेचेर अभ्यास ह्या विशयाचेर त्यांचो अभ्यास आसा. आज आम्ही मेळुया बाब राजेश गांवकर. राजेश भाई नमस्कार. येवकार तुमकां. येवकार. आज 70चे जे विषय आसा, म्हणजे त्याचो अभयारण्याचो विषय जावं बरोबर किंवा मालकी हक्काचो विषय जावं, हेचेर बहुतेक लोकांक जे 70च्या भायर रावता हे आमचे प्रॉब्लेम लोकांक खबर ना, म्हणून लोक आमकां वेगवेगळ्या नांवांनी आज उलो मारतात. सारकें. आज आमी चर्चा करतले की हो प्रॉब्लेम जालो कित्याक आणि हो प्रॉब्लेम आम्ही कसो सोडू शकता. आणि हो आमचो जो प्रॉब्लेम आसा तो अख्ख्या गोंयच्या जनते फुडें आमकां मांडपाचो हो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे लोकांचो एक दृष्टिकोन बदलपाचो प्रयत्न आणि आमी कितें करू शकता. तर सगळ्यात पयलीं राजेश भाई आमी तुमकां विचारपाक सोदता की हो प्रॉब्लेम सुरवात खंय जालो आणि कसो जालो. तुम्ही आत्ताच म्हटले की आम्ही 70 फायल्सचो एक दुसरो एपिसोड आज आम्ही हांगासर त्या एका म्हत्वाच्या विशयाचेर चर्चा करपाक येयल्या. आणि 70 फायल्सच्यान जर आमी जमनीची फायल ओपन करपाक सुरवात केली जाल्यार तुमकां मातशें इतिहासाच्या पलीकडे वचचें पडटलें. म्हणजे आत्ताचो जो इतिहास आसा आमचो, म्हणजे आफ्टर लिबरेशन, त्याच्या पलीकडे वचचें पडटलें. आणि ते भल्यांक तो विषय लक्षात येना की बाबा हो नेमको विषय उरला तरी कित्याक. 70कार हे एन्क्रोचर, 90% 95% लोक आज एन्क्रोचर आणि 5% लोक जे मुळावे 70तले नाशिल्ले ते मालक आसा. हे वास्तव आसा आजचे. हे आमी उलयतना कोणाक सेंटिमेंट हांव हर्ट करिना, पण फॅक्ट इज अ फॅक्ट. 70 तुमकां अशें दिसतलें की हजारो हेक्टर जमीन पूर्ण मालकीची ह्याच वाठारांत, पण ती मोजक्या फॅमिलींची, जेका आमी मोकाशे म्हणटा. त्याच्या पलीकडे हजारो शेतकरी बांधव जे हांगातले मुळावे, जे थळावे, पण ते आज एन्क्रोचर. म्हणजे आमी कोण अतिक्रमण केल्ले शेतकरी. आता हो जो विशय आसा जर तुमकां समजून घेवचो अशें तुमकां दिसता जाल्यार हांव पलीकडे वता. पण पलीकडे वचच्या पयलीं अनेकांक कशें आसा, एक तुका डेमो दिल्या शिवाय तो लक्षात येना विशय. म्हणजे आमी ज्या आज स्थानाचेर बसल्या तो आमचो गांव शिरंगोली. लँड रिकॉर्डान शिरंगोली ही रेव्हेन्यू विलेज. आणि ह्या रेव्हेन्यू विलेजचें क्षेत्रफळ जें आसा हें सादारणपणे 291 हेक्टर. हे तुमी ढवळ म्हणून धरा की 300 हेक्टर. ह्या 300 हेक्टरान मजेशीर गोश्ट अशी आसा की आज 1 हेक्टर जमीन तुज्या पूर्ण मालकीची ना, म्हणजे 1 स्क्वेअर मीटर सुद्दां ना. हांव तुमकां त्या 300 हेक्टरांचे हें दाखयता, म्हणजे क्लासिफिकेशन सांगता. सादारणपणे 30 ते 35 हेक्टर जमीन ही आमची, जेका आजच्या हितून रेव्हेन्यू रिकॉर्डान म्हणटा, रेव्हेन्यू लँड जेका आमी म्हणटा, त्या रेव्हेन्यू लँडाच्या हितून येता. म्हणजे कलेक्टराची क्लास 2 ऑर्डर किंवा बाकीचे एन्क्रोचर लागलेलो आसा तो. आणि त्याच्या भायलो जे आसा 35 हेक्टराच्या भायले आउट ऑफ 300 हेक्टर्स हे सगळें जें आसा हें म्हादई वायल्ड लायफ सँच्युरी अंडर सेक्शन 18 हे आजचें वास्तव आसा. आता तुम्ही म्हणटले तुमच्याकडे परत आसा मरे 30-35 हेक्टर आसा न्ही तुमची,
ही कदाचित तुमची तेच्या पलीकडे तुमी वचोकच ना अशें म्हणटात. पण ही सुद्दां आज जी आसा ही इको सेन्सिटीव झोन 1 आनी इको सेन्सिटीव झोन 2 ह्या नोटिफिकेशना अंडर ही एरिया हें जाल्या. म्हणजे ह्या विलेजीचे फ्रॉम सर्वे नंबर 1 टू सर्वे नंबर 90 टोटल सर्वे नंबर हे सगळे आज आसा हे शेड्यूल एरियेन आसा, रिस्ट्रिक्टेड एरियेन आसा. हें आज वास्तव आसा. आतां हें नेमकें जालें तें कित्याक लागून जालें तेका कारणां अनेक आसा. अनेक सरकारची धोरणां अशी येयली की तेजेर कशें आसता पळय, तुका समजा एखादो कांटो लागला आनी कांटो लागला त्या टायमार तुवें तेजेर लक्ष दिवंक ना आनी तो काडूंक ना जाल्यार ती जखम चिरगळटा. जखम चिरगळ गेली, हाती भायर गेली, ताका आमी म्हणटा गॅंग्रीन जाली रे म्हणटा. आज परिस्थिती आमची जमनीच्या बाबतींत हीच आसा. हे वास्तव आसा आज. आतां तुका जर म्हणटलो हें नेमकें तुमचे बाकी कडेन जर मालकी जाल्या जाल्यार तुमची मालकी जावंक ना कित्याक? तुम्ही आता एक उदाहरण दिलें. ओके. तुम्ही म्हणपाक सोदता की हो जो कांटो लागलो येस. तो 72 लागलो, रेकॉर्ड सारको जावना. हां सारकें. जर 70तलो 72 ज्या वेळाचेर रेकॉर्ड हे सेट जाले जाय आसलो. नाही सेट जाले हय. त्या वेळाचेर हजारो हेक्टर मालकी जाता. आनी हे जे ग्रामीण लोक जे आसा, जे शेतकरी बांधव आसा, जे आमी मुळावे हांगातले थळावे म्हणटा, हे रेकॉर्डाचेर हे एन्क्रोचर हेच्या फाटलो इतिहास जो आसा तो सरकारान लक्षांत घेवंक ना. आनी ते काम कोणाचें आशिल्लें, लोकप्रतिनिधी आशिल्लें. आतां ते नेमकें कितें घेवंक ना हो विशय तुमच्या समोर सद्या थोडोसो आणि दवरता. म्हणजे माझ्या माहिती प्रमाणे 1972 सत्तेचे प्रतिनिधित्व येस. प्रताप सिंग राणे हे करताले. नक्कीच. हय. ते आज एकच राजकीय घराणें आसा, तेजी कंटिन्युटी म्हणजे जेन्ना स्वातंत्र्य जालें रणजीत राण्याचे वडील हो एक काळ सोडलो जाल्यार बाकीचो जो काळ आसा हो राणे कुटुंबाचोच काळ. मदल्या काळांत थोडोसो भारतीय जनता पार्टीचे हळदणकर आनी अशोक परब त्याच हेतुरलो म्हणजे हें जालें मतदारसंघाचे जेन्ना 2 भाग जाले त्या वेळाचेर. पण बाकीचो जो काळ आसा हो ह्याच कुटुंबा कडेन आशिल्लो. आनी जे प्रश्न जे आसा हे जे आमी जर बोट दाखयतले जाल्यार ह्या कुटुंबा कडेच वता. अशें न्हय की बाबा तेका दुसरो कारणीभूत आसा आनी तेच्या नंतर हे प्रश्न निर्माण जाले अशें कांय ना. पण त्याच बरोबर जे जयसिंगराव राणे ह्यांच्यानी जेन्ना प्रतिनिधित्व केलें, ओके. म्हणजे हांव आयकता की तेणे भरपूर प्रयत्न केलो की लोकांच्या नावार त्यो जमनी हक्क मालकी हक्क दिवचो म्हणून. ओके. तो प्रोसेस इनिशिएट जाल्लो. हय. हे लोकांचे इश्यूज आसा हे खंय तरी एसेंब्ली पर्यंत गेले. तेच्या नंतर तो ते स्टॉप जाले आनी तेच्या नंतर सगळो जो कितें अडचणी निर्माण जाल्यो त्यो तेच्या नंतर जाल्यो. म्हणजे आमी आतां समजून घेतलो की कांटो जो लागलो ओके. तो 72 लागलो, नक्कीच. 1972. नक्कीच. आणि तो रेक्टिफाय करपाचो प्रोसेस केन्नाच जावना. ना जावंक ना. हेच्या फाटली धोरणां सत्तरीकारांकूय खबर आसा आणि अख्ख्या गोंयच्या लोकांकूय खबर आसा की लोकांक जर मालकी हक्क मेळटा Yes. जाल्यार लोक गुलाम हे उरले ना, सारकें. लोकांक कोणाचो दबाव हो उरलो ना. सारकें. हे सगळ्यांक खबर आसा. हय खबर आसा. आता रेशभाई आमी येवया 1992 जे चूक जाली ती रेक्टिफाय जालीच ना. 1992 जेन्ना अभयारण्य हांगासर डिक्लेअर जाले, वायल्ड लायफ प्रपोज जाले 1992 ड्राफ्ट तयार जालो तेन्ना एक सर्वे सारको जालो ना काय. कित्याक जेन्ना जे लँड रेकॉर्ड जेन्ना आमी लोकांच्या नावार म्हणटा ओके. ते आमचो आजो पणजो जन्मताच सब रजिस्ट्रार ऑफिसान वचून तो रेकॉर्ड काय नावार करून येवना. ना. लोक जे स्थायीक जाले त्यांच्या नावार तो जागो जालो. येस. बरोबर. आता 72 चूक जाली ती जाली. 92 एक प्रॉपर सर्वे केलो ना काय. कित्याक ज्या जाग्यार लोकवस्ती आसा, ज्या जाग्यार लोकांची शेती आसा ते तरी भायर दवरपाक जाय आसली, ती अभयारण्यान घातली कित्याक? पळय हांगासर 2 गोश्टी आसा. एक म्हणजे म्हाका खंय तरी तुका सप्रेस करून दवरपाचे एक टूल्स म्हाज्या कडेन आसपाक जाय, हो एक विशय. आनी दुसरी गोश्ट जें कितें आसा तें म्हाका तुका फक्त खेळोन दवरपाचो, जें कितें वास्तव तुका जो न्याय दिवपाचो तो दिवपाचो ना म्हाका. ही मेंटलिटी जेन्ना राजकारणीच्या हेतून तकलेन येता तेन्ना ह्यो घडामोडी घडटा. म्हणजे 70चो विशय कितें जालो ते तुमकां थोडेशें सांगता. ज्या वेळाचेर लिबरेशन जालें, लिबरेशनाच्या पयलीं हांगासर अशी वेवस्था नाशिल्ली की ते रिकॉर्ड सगळे तयार आसपाक जाय आशिल्ले. पोर्तुगीज काळ जर आमी म्हटलो जाल्यार पोर्तुगीज काळांत लँड रिकॉर्ड
हो 1905 सर्वे जाली. त्याच्या पयलीं सर्वे नाशिल्ली आनी ती फक्त सर्वे जाली. त्या वेळाचेर पोर्तुगीज रिजन बाबा खरोच कोण मालक आसा हांगातलो त्या मालकाक मालकी दिवची हो विशय त्या वेळाचेर नाशिल्लो. फक्त तो मागीर येयलो आल्वारा येयलो. म्हणजे पुर्तुगीजांनी सांगलें बाबा तुका इतली हें करता आमी, तूं एक 2 रुपया फारीक करपाचें इयरली. हो तांकां एक जमनीच्या निमतान एक इन्कम सोर्स जनरेट करपाची ती एक पॉलिसी तेंची. पूण आमचो विशय तो नाशिल्लो. गांव पळय आमी जेन्ना हांगासर गांव आमी आमचो एस्टाब्लीश केलो, मुळावें सांगता तुमकां, म्हणजे आमी खरे मालक आसूंक शकता काय ना ह्या प्रश्नाचेर पयलीं येता, नंतर तुजो विशय दिता. जाल्यार ज्या क्षणाक आमी ग्रामदेवता हांगासर स्थापन कर, 70ची एक पॅक्युलरिटी तुमकां सांगता. ज्यो आज रेव्हेन्यू विलेजी आसा 70च्यो, ह्यो सगळ्यो रेव्हेन्यू विलेजी ह्यो त्या गांवांची नांवां निशी तुका रिकॉर्डाक येयल्या. पण हें प्रत्येक नांव जें आसा हें खंयच्याच सरकारान आमकां दिवंक ना, खंयच्याच रेव्हेन्यू विलेजीचें. एक वाळपय हो शब्द सोडलो जाल्यार वाळपय ही आतां रेव्हेन्यू विलेज केल्या. एक्चुली वाळपयची रेव्हेन्यू विलेज ही मासोड्ड्या. जाल्यार रेव्हेन्यू विलेज जी आतां नांवां आसा ही नांवां येयलीं केन्ना, तर आमचे ज्या वेळाचेर गांव वसयणारे गांवकार म्हणजे आमचे पुर्वज ज्या वेळाचेर ह्या गांवांत येयले आनी तेंच्यांनी ही जी शिमारेशा थारयली आनी त्याच्या नंतर हांगासर ग्रामदेवतेची स्थापना केली. त्या वेळाच्यान त्या गांवाचें नांव हें त्या वेळाच्यान सुरू जालां आनी ताका इतिहास शेकड्यांनी आसा, हजारो वर्सांचो इतिहास आसा. ज्या क्षणाक ही ग्रामदेवता स्थापन जाली आनी ज्या बाउंड्री जी आसा ही आज बाउंड्री आमच्या गोंयनी गव्हर्मेंटान फक्त आमी रिसर्वे केल्या. गव्हर्मेंटान आमकां सांगना की ही तुजी बाउंड्री आसली, आमची बाउंड्री तेच्या पयलीं आशिल्ली त्या वेळाचेर. म्हणून ते आमकां जे कितें आमी हें म्हणटा राखणदार म्हणटा पळय आमच्या हितून ग्रामीण भागात, हे राखणदार त्या बाउंड्रीचे सेनापती आशिल्ले आनी अजुनूय आसा आमच्या हितून, म्हणजे ग्राम वेवस्था जेका गांवराटी म्हणटा आमी तातूंत. सो त्या वेळाचेर ग्रामदेवता ही ह्या गांवाची मालकी, जशी आज भारताचो जो कितें भूभाग आसा तेजी मालमत्ता कोणा कडेन वता, राष्ट्रपती कडेन वता. त्याच अर्थान ह्या गांवाची मालमत्ता जी आसा ती मालमत्ता राष्ट्रपतीच्या नांवान जशी आसा तशी त्या देवाच्या नांवान हे गांवकार चलयताले. आनी त्या वेळाच्यान जी हें आशिल्ली त्या गांवाची मालमत्ता हेजे सगळे निर्णय घेवपाचो अधिकार ह्या गांवाचेर आशिल्लो. ताका आमी गांवराटी म्हणटा. आनी हो जो इतिहास आसा हो इतिहास पोर्तुगीजांनी नाकारूंक ना. म्हणजे तुमकां उदाहरणार्थ सांगता, 1526 साल म्हणजे सादारणपणे फक्त 16 वर्सां जाल्लीं पोर्तुगीज हांगासर येवन. आमी त्या वेळाचेर नाशिल्ले, एक 2-3 प्रदेश म्हणजे जो तिसवाडी सालसेट हो जो पार्ट आसा हो पार्ट त्या वेळाचेर पुर्तुगीजाच्या अंडर येयलो. त्या वेळाचेर 1516 मॅक्सिया आल्फान्जा म्हणून हो जो सुप्रिटेंडंट त्या वेळाचो त्यांनी ही जी सिस्टम आमची पयलीं चलताली गांवकारी त्याच्या बरोबर एग्रीमेंट सायन केलो, ऑन रेकॉर्ड आसा. आनी ती गांवकारी त्या वेळाचेर एबॉलिश करूंक ना तेंच्यांनी, ती तुमी प्रिवेल करा, ती तुमचे तशेंच गांव वेवस्था चलतली, फक्त तुमी आमकां टॅक्सेशन दिया. आतां हें फुडें कित्याक आमी मूळ मालक आमी आसा म्हणून कित्याक झगडटात तें आतां तुमकां उदाहरण सांगता. ही सिस्टम पोर्तुगीज रेजिमांत चालू उरली. आमी 1961 लिबरेट जाले, बरोबर. 1962 पार्लमेंटान, कारण पार्लमेंट हें भारताचें आशिल्लें, आमी भारताचे भाग नाशिल्ले. सो आमकां जर भितून वचपाक जाय आशिल्लें पार्लमेंटान एक्ट जावपाक जाय आशिल्लो. बेश्टेच आमी लिबरेट जाले म्हणून दुसरे दिसा आमी कायदेशीर भारतीय जावंक ना. आमी रिपब्लीक पोर्तुगीजच आशिल्ले, पोर्तुगीजाचे सिटीजन आशिल्ले त्या वेळाचेर, बरोबर. जाल्यार 1962 पार्लमेंटान सादारणपणे मार्च म्हयन्यान म्हणजे बजेट सेशन आसतालें त्या वेळाचेर एक कायदो जालो आनी आमकां त्या शेड्युलाच्या अंडर गोवा, दमण एंड दीव ही इंडियन टेरिटरी म्हणून केली. त्याच दिसा अजून 2 गोश्टी घडल्यो. एक गोष्ट म्हणजे जे पुर्तुगीज कायदे सगळे आसा ते जशाच्या तशे आमी हांगा हेज्या फुडें गोंय राज्य जें आसा, जो भूभाग आसा हो थंयसर आमी इम्प्लिमेंट सगळे एडमिनिस्ट्रेटीव सगळे कायदे. जर सगळे कायदे जर आमी हें केले, खंयचोच कायदो एबॉलिश करूंक ना, जाल्यार गांवकारकी जी आमची पयलींची आसा, जी आज कम्युनिदाद ही रिकॉर्डेड कम्युनिदाद हो शब्द पुर्तुगीज, पूण कम्युनिदाद म्हणजेच गांवकारकी, बरोबर. जाल्यार ही उरली. आतां कम्युनिदाद आसात न्ही हांगासर. तुमी म्हणटाले तुमची ती कम्युनिदाद जाल्यार तुजी हांगासर ना मरे म्हणटाले. आमची आमी रजिस्टर करूंक ना आशिल्ली. आज जशी गांवांत प्रत्येक गांवाची देवळां आसा, प्रत्येक गांवाचें देवस्थान का रजिस्टर ना म्हाज्यान एकट्याच्या अंडर, हेजो अर्थ ती देवस्थानां न्ही, देवस्थानांच न्ही ती.
त्यांचें अस्तित्व कोणी नाकारूंक ना न्ही. सो गांवकारकी ही आमची तेन्नाच्यान प्रिवेल आशिल्ली. दुसरी एक गोश्ट घडली ती म्हणजे दमण जो आसा, दमणाक प्रायवेट प्रोप्रायटरशीप एक्ट एबॉलिश जालो. ह्याचो अर्थ दमणांतली जी जागा आसली ती जागा ज्याच्या मालकीची आसली ती सगळी जागा मालकी एबॉलिश जाली आनी ती येयली सरकाराच्या अधीन. वेरेज पोर्तुगीज एक्ट जशाचे तशें आमी इम्प्लिमेंट केल्या नंतर गोंयांत आनी दिवाक ही गांवकारकी प्रिवेल आशिल्ली. येयलें लक्षांत. आनी 1971 दिवाक तेंच्यांनी एबॉलिश केले. टील डेट गोंयांत आजून पर्यंत ती प्रायवेट प्रॉपर्टी तुजी जी आसा प्रोप्रायटरशीप ही एबॉलिश करूंक ना. आनी दुसरी मजेशीर गोश्ट तुमकां सांगता, जर जमनीचो जर तुका कायदेशीर तूं मालक आसतलो, एक तर ती जमीन तुज्या कडसून म्हाका येवपाक जाय एग्रीमेंटान, बरोबर, कशा तरी पद्दतीन, नाजाल्यार ती जायत ना न्ही. सारकें. भारत जेन्ना स्वतंत्र जालो 1947 तेन्ना 1947च्या जुलय म्हयन्याक एग्रीमेंट ऑफ इंडिपेंडन्स एक्ट सायन जालो. म्हणजे त्या वेळाचेर भारतांतली जी जमीन आशिल्ली ती क्विनाच्या अंडर आशिल्ली, मूळ मालमत्ता ती प्रेसिडेंटाच्या अंडर येयली ती ह्या कायद्यानुसार. आमी गोंयांतली जागा त्या वटेन दितना आमी आदले कायदेच फॉलो केल्या, म्हणजे आदली सिस्टमच आमी मान्य केल्या. आनी आज पर्यंत गोंयांत रेव्हेन्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिस्ट्रिक्ट म्हणून नोटिफिकेशन आज पर्यंत येवंक ना. जर तें नोटिफिकेशन येवंक ना जाल्यार सरकारची मालमत्ता आसूंक शकना. हांव तुका मूळ मुद्द्याचेर येता. म्हणून आजून पर्यंत ह्या गांवांतले मालक जे आसा ते आमी. आता प्रॉब्लेम खंयसून क्रिएट जालो सांगता तुमकां. ज्या वेळाचेर लँड रेव्हेन्यू कोड इम्प्लिमेंट जालो आनी सर्वे जाली त्या वेळाचेर आमी जे तुका आतां सांगला मूळ मालक आमी आसा पळय ते हांगासर त्या पद्दतीची सर्वे आसूंक जाय आशिल्ली. सर्वे तशी जावंक ना. सर्वे फक्त लँड सर्वे जाली, हांगा कोण हें करता, तुज्या कडेन कितें कागदपत्र आसा, कागदपत्र ना, तूं एन्क्रोचर. हो हें जालो, प्रॉब्लेम जालो. तेज्या नंतर मागीर प्रॉब्लेम खरें सुरू जाले. जेन्ना सर्वे कंप्लीट जाली ताज्या नंतर एक सरकारान वर्किंग प्लॅन म्हणून तयार केलो, पर्टिक्युलरली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. आनी त्या वेळाचेर गांवकारांक सांगलें कितें, अरे तुज्या गांवठाण कितें आनी बाकीचें कितें तें सांग आमकां. लोकांनी समजलें आमी रावता तितलें आमच्या लागचें तें गांवठाण. सो तेंच्यांनी त्या वेळाचेर जें दाखयलें पळय थंयसरच लोक फसले. त्या वेळाचेर जी तेंच्यांनी वर्किंग प्लॅन म्हणून तयार केलो हें गांवठाण सोडलें आनी बाकी कडेन ते गडगे घातले. गडगे म्हणजे अशें गुण्यांचो व्हडलो थर. येयलें लक्षांत. आनी ते जेन्ना वर्किंग प्लॅन तयार जालो तेन्ना मागीर सेक्शन 4 त्या वर्किंग प्लॅनाच्या हितून लायलें. हो सादारणपणे 78, 79, 80च्या आसपासचो विशय. आनी 1980 जेन्ना फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट येयलो त्या वेळाचेर अशें जालें की सरकारची जमीन जी रानावनाची आसा, एग्रीकल्चर सोडून जें कितें आसा तें फॉरेस्ट म्हणून हो जो कितें वर्किंग प्लॅन आसा तो कन्वर्ट जालो फॉरेस्ट लँडान 1980. आनी 1980च्या नंतर सरकाराक दिसलें की आतां हांगासर ह्या क्षेत्रांत ही मालमत्ता म्हाजे कडेन येयली, कोणा कडेन, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन, तेजें आमी कितें करूं शकता. म्हणून ते वायल्ड लायफ सँच्युरीचो प्रपोजल जो आसा तो 1992 सुरू जालो. 1992 वायल्ड लायफ एडवायजरी बोर्ड हे मोल्यां जे हें आसा रेस्ट हावस आसा थंयसर ते बसले. त्या मिटिंगेंत ऑन रिकॉर्ड आसा, तो काडल्या जाता कोणी. उपाध्यक्ष म्हणून ह्याच मतदारसंघाचे प्रतिनिधी करणारे आमचे प्रताप सिंग आशिल्ले माननीय मुख्यमंत्री. आनी थंयसर तेंच्यांनी ठरयलें की हांगासर आतां हो जें क्षेत्रफळ आसा तें आमी वायल्ड लायफ सँच्युरी करुया. आतां जर लोकप्रतिनिधी आसा, लोकप्रतिनिधीचें लक्ष जर लोकांचेर आशिल्लें जाल्यार त्या हेतून मिटिंगेंत तो पयलीं सांगता आशिल्लो ना तुमचो जो पयलींचो वर्किंग प्लॅन जो आसा हो चुकीचो आसा, कारण लोकांचें कल्टिवेशन आहा भितर, बरोबर. तुमी जो उल्लेख केलो तो उल्लेख हांगासर त्या आमदारान खरें तर त्या वेळाचेर मिटिंगेंत करपाक जाय आशिल्लो की ना ही सर्वे आमकां परत करची पडटली. जें कितें कल्टिवेशन आसा लोकांचें हें कल्टिवेशन आमी डिफायन पयलीं करपाक जाय, तेजें डिमार्केशन करपाक जाय आनी उरलेलो पार्ट आसा तो वायल्ड लायफ सँच्युरी करपाक जाय. तें जावंक ना. आनी ताका होल एंड सोल जबाबदार आसा पळय त्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणेच हो आसा, दुसरो कोण ना. दुसऱ्याच्या मिटिंगेंत बसलेले तांकां 70च्यो कितें अडचणी आसा त्यो खबर ना. ते लोकप्रतिनिधी तूं हांगा करिनाशिल्ले, करतालो हो, तें करूंक ना.
आनी नंतर मागीर खंय तरी लोकांचो बोवाळ जातलो म्हणून मागीर कितें जालें, जेन्ना 1-2 म्हयन्याची राष्ट्रपती राजवट येता त्या वेळाचेर तें फायनल नोटिफिकेशन तेंच्यांनी प्रपोज वायल्ड लायफ सँच्युरीचें काडलें. आतां तेच्या नंतर फुडली गोश्ट घे, आजुनूय सरकाराक जर दिसता, लोकप्रतिनिधीक जर दिसता हें सगळें करेक्शन करपाक जाय, कांय प्रॉब्लेम ना. फायनल नोटिफिकेशन येवंक ना. इवन टायगर रिझर्व सुद्दां जालें, मेळघाटांत टायगर रिझर्व जाल्लें. तुमी जर गुगल सर्च करशात, टायगर रिझर्व जाल्या नंतर सुद्दां हजारो हेक्टर जमीन डिनोटिफाय केल्या, जी लोकांच्या हेतून आशिल्ली, पोजेशनांत आशिल्ली, लोकांच्या वहिवाटांत आशिल्ली. सरकाराक आजूय करपाक जातलें. आतां कितली जमीन आसतली? सादारणपणे FRC जे आसा, म्हणजे वन हक्काचे दावे जे आसा 70, हे 4200च्या वयर आसा. प्रत्येकाचें लिमीट 4 हेक्टर आसा. आमी एवरेज 2 हेक्टरच धरलो. ह्यो ज्यो 4200 केसी आसा, 2 हेक्टरच धर. 8,000 हेक्टर इतली जमीन तुजी आतां कल्टिवेशनाच्या अंडर आयडेंटिफाय जाली सरकाराच्या हितून दरबारी, मागीर ती भायर कित्याक काडूंक ना? डिनोटिफाय करा, विशय सोंपलो. मूळ मुद्दो हो. आतां तेच्या नंतर कितें केलां? वायल्ड लायफ सँच्युरी जाली. वायल्ड लायफ सँच्युरीचो 1 किलोमिटरचो बफर झोनूय आमकां लागलो. आतां आमी जे बसले हांगासर ते बफर झोनांत बसल्या. येयलें लक्षांत? बफर झोनांत आमी आसात आनी होच बफर झोनार इको सेन्सिटीव झोन म्हणून परत एकदां नोटिफिकेशनांत येता. म्हणजे 70चे 52 गांव हे आज अशी परिस्थिती आसा की तुजे 70चे 52 गांव हे इको सेन्सिटीव झोनांत नोटिफाय जाता. हें येयलें, प्रपोज नोटिफिकेशन येयलें, फायनल नोटिफिकेशन येवपाचें आसा. आनी जर अशें जालें, येणारी पिळगी इको सेन्सिटीव झोन ज्या वेळाचेर जातलो तेन्ना न्यू कन्स्ट्रक्शन हें पूर्णपणी बॅन आसा. तुजें आसा तें घर तूं दुरुस्ती करपाचें, मागीर फुडल्यो येणाऱ्यो पिळग्यो कितें करतल्यो? म्हणून लोकांनी चिंतपाक जाय की आमी दोळे धांपून कोणाचेर विस्वास दवरता, काय दोळे उगडपाची गरज आसा, काय दोळे उगडूंकच जाय, हें लोकांनी आज म्हाका दिसता चिंतपाची गरज आसा. बरें, आतां हो जर विशय आमी सोडयतलो येस, जाल्यार फुडें मार्ग कितें? आमी लोक कितें करूं शकता हो मागीरचो मार्ग आसतलो. पूण हेका एक तुमी एक इन शॉर्ट म्हणटा तसो जर एक्सप्लेन करता जाल्यार लिगल वाट हेका कितें आसा? लिगल वाट सिंपल आसा. सरकारा कडेन ज्या वेळाचेर आमी 1999 आंदोलन केल्लें त्या वेळाचेर सरकारा कडेन 1-2 समित्यो स्थापन जाल्यो, एक नेत्रावळी खातीर आनी एक ह्या अभयारण्याच्या हेतून, की पळयात वचून कितें आसा, लोक बोवाळ करता तें खरें तथ्य कितें आसा. त्या वेळाचेर त्या कमिटीन एक रिपोर्ट सबमीट केल्लो की जें क्षेत्र तुमी आरक्षीत करपाक सोदता, प्रपोज वायल्ड लायफ सँच्युरी पर्टिक्युलरली आज आसा वाळपयच्या ह्या परिघांत 208 स्क्वेअर किलोमिटर एरिया, तातूंत लोकांची घरां आसा, लोकांचो वहिवाट आसा आनी लोकांच्या उत्पन्नाची जागा आसा. हें सरकारान खंय तरी तेजेर फेरविचार करचो. सिंपल गोश्ट आसा. तो जो रिपोर्ट आसा तो आजून धुळकात पडला. लोकप्रतिनिधीक जर खरीच चिंता आसा न्ही, तो रिपोर्ट काडा, टेबल करा, एक्सेप्ट करा आनी हांगासर रिसर्वे करा. आनी ज्या जाग्याचेर कल्टिवेशन आसा हें कल्टिवेशन सगळें डिनोटिफाय करा एरिया. सिंपल. हो जालो हो मार्ग. आतां तुवें म्हणटलें सरकाराक हें शक्य आसा की ही स्टडी करून ते डिनोटिफाय करूं शकता? येस, अजूनही शक्य खंयचोच कायदो सरकाराक ह्या हेतून बाधा येवचो ना. मागीर कितें आडयता? कित्याक आडयता? निधी आसा तेचेच हे वोटर आडयता कित्याक जर शक्य आसा जाल्यार? हांवें तुमकां उदळच म्हटलें, जर हांवें तुका मालकी दिली जाल्यार तूं म्हाजें आयकतलो, म्हाज्या बंधनांत रावतलो, म्हाज्या ताब्यांत रावतलो काय कितें? म्हाका जर ना अशें दिसता जाल्यार हांव तें करूंक वचना न्ही. वास्तव हें आसा. म्हाका दिसता न्ही की सगळे जाण म्हाजेंच आयकपाक जाय. हांव सांगता तेंच करपाक जाय. हांव म्हणटा उठ म्हणटा जाल्यारच उठपाक जाय, बस म्हणटा जाल्यार बसपाक. हालीं तुमी स्टेटमेंट हें केल्यात, म्हणजे जें कितें आज मिडियान चलता ह्या 2-4 दिसांक, जो कितें ज्या स्टेटमेंटाचो गाजोवाजो जाता पळय तेच्या फाटली मनोवृत्ती कितें आसा हीच आसा न्ही. बरोबर. उठ बस जालें, ह्या दिसांनी बाब विश्वजीत राणे न्हिदपाचें सांगता. चला उठून न्हिदा ते लोकांक सांगपाक लागला. न्ही, आमकां म्हाज्या म्हायतीनुसार किंवा म्हाका जें दिसता तें विश्वहितान 70च्या लोकांक ऑलरेडी न्हिजयल्लेच आसा न्ही. खंयचें हें आसा, स्वातंत्र्य खंयचें दिलां? उलोवपाचें स्वातंत्र्य म्हाका दिसना कोणाक दिलां अशें म्हणून. जे कोण उलयता तेज्या फाटल्यान रोग कितें आसा तो तुमकां अनुभविल्लो आसतलो. आमकां ना, आमकां भंय दिसना त्या गोश्टीचो, पूण अनेकांक दिसता. अनेकांक आमिशां आसा, त्या आमिशान दाबलेलें आसा. आमची देवस्थानां आमिशान दाबलेलीं आसा. भलीं देवस्थानां ही सगळीं
मुद्दाम तिची पाटी पळया. डोनर कोण व्हडलो सगळ्यांक देणारो हें कित्याक लागून दिता ते हे निजोवपाच्या खातीर. तूं बाबा ओगी बस, आवाज काडूं नाका, तो सत्याच्या मार्गान वचूं नाका, तुज्या अस्तित्वाच्या खातीर तूं झगडूं नाका, तुज्या स्वातंत्र्याचो तूं विचार करूं नाका. ह्याच्या खातीर दिल्ल्यो गोश्टी न्ही त्यो. हें कितें कोणाक खबर ना. देणाऱ्याकाय खबर आसा, घेणाऱ्याकाय खबर आसा, आमच्या सारक्यांक विचार करता त्या लोकांक खबर आसा. पण तुमकां आनी आमच्या लोकांकूय हांव सांगपाक सोदतां की जश्यो सान्नांद्रेन प्रॉपर्टी ज्यो नोटिफाय केल्ल्यो, येस, जेन्ना हो मुवमेंट जालो तेन्ना आसा तश्यो त्या मनशाक त्यो डिनोटिफाय करपाक तो भाग पडला. सध्या आतां करतलो ना करतलो ही वेगळी गजाल. बाब विरेशान जें आंदोलन आज चलयलें, अख्ख्या गोंयांक एक केलें, गोंय जेन्ना एक जालें तेन्ना ते फाटी घेवपाक तो सध्या तरी भाग पडला. जाल्यार आमी आज पर्यंत जर एक 40-50 वर्सां जर बोळा करूं ना आणि हे जर विशय घेवना बऱ्यापणान रावून, जाल्यार साहजीक दृश्ट्या हे फुडें विशय कोण घेवचो ना आमचे घेवचो ना. आनी तेजे दारांत बंद जातली. एकदां तुका फायनल नोटिफिकेशनां येयलीं मागीर सरकार म्हणटलें जालें तें आतां दारांत बंद जातलें. अभी नाही तो कभी नाही. जाल्यार हो आमकां आज आंदोलन करपाची गरज आसा काय ना? तुमकां जो पर्यंत म्हाका तरी दिसता की जो पर्यंत लोक आवाज करचे ना तो पर्यंत सरकाराचे कानूय उगडे जावचे ना. म्हण आज जर सरकाराक हे विशय पटोवन सांगतलो जाल्यार लोक बऱ्या भशेन जर आयकना सरकार. म्हण आज आमकां खंय तरी आंदोलन करून सरकाराक निश्चित सांगचेच पडटलें. निश्चित. येदें व्हडलें आज IIT आंदोलन जालें तेन्ना सरकार भाग पडलो की ते त्यांचो प्रपोज प्रोजेक्ट फाटी घेवपाक. येस, एक असो IIT प्रोजेक्ट जेची आमकां गरजूच ना हांगा, आमचे भुरगे केन्ना थंय पावपाय ना. म्हणून हो IIT पेक्षा सुद्धा हो विशय असो गंभीर आसा, गंभीर आसा विशय. गंभीर आसा. जाल्यार हेचेर आंदोलन कित्याक जायना? पळय, ह्याचेर आंदोलन जायना हो सगळ्यात मोठो तुमकांय बेश्टावणारो प्रश्न. आनी गेली सातत्यान 30-35 वर्सां आमी ह्या क्षेत्रांत हांव तरी काम करता, म्हाकाय तो प्रश्न आसा. म्हाका तरी अशें दिसता की आंदोलन जें तुमी अपेक्षीत धरता की बाबा लॉंग प्रिवेलिंग आंदोलन, मोठे कोण तरी येतले, सगळे लोक उबे रावतले आनी चल्लें आंदोलन, 1 म्हयनो 2 म्हयने चल्ले आनी नंतर सरकाराक जाग येतली, इतली सुद्दां गरज ना. 70 हांव तुमकां सांगता, जर 70च्या लोकांनी ठरयलें, फाल्यां समजा ठरयलें आनी देवळांत गेले, प्रत्येकाच्या देवळांत आमी गांव मिटींग घेवन गेले आनी देवाक गाराणें घातलें आमी फाल्यांच्यान उबे रावता आमच्या स्वताच्या जमनीचें जें कितें स्वातंत्र्य जें आमकां मेळपाक जाय आसलें तें मेळोवपा खातीर. हें गाराण्याची घंटा जी आसा पळय ती कोणते तरी कानार गेल्या नंतर परवांच जाता तें. पूण त्या लोकांनी उठपाची गरज आसा. मोठ्या आंदोलनाची हांगा आवश्यकता ना. म्हणजे असो इशू असो ना की बाबा ते ना कॉन्स्टिट्युशनांत बदल करपाक जाय, घटनेंत बदल करपाक जाय, कायद्यान बदल करपाक जाय, असो विशयच ना. हो सिंपल विशय आसा. निर्णय घेवपाचो की बाबा लोकांचें कल्टिवेशन आसा, हें सर्वे करपाची कितलें कल्टिवेशन आज आमी सर्वे जाल्ली आसा, FRCच्या माध्यमांतल्यान सर्वे जाल्ली आसा. फक्त ही सर्वे जाल्या तितली एरिया भायर काडपाचो एक सिंपल निर्णय, डिनोटिफाय करप. खंयचोच नाल्यार कायदे पंडिताक हाडून बसय म्हाजी तयारी आसा तेच्या कडेन डिस्कस करपाची, हांव जें कितें सांगता तें चुकीचें आसा काय म्हण. पण लोकांनी आजचें चिंतपाक जाय. आतां लोकांनी चिंतपाक जाय जाल्यार आमच्या सारक्यांनी आमी आंदोलनां खूब केलीं हांगासर, आजुनूय आमची तयारी आसा. पण लोकांनी ती फाटल्यान एक पाऊल मारपाची आज गरज आसा. पण लोकांक आज इतलें समजुपाक जाय की बरेपणान इतले वर्सां जर सांगून जालें ना जाल्यार ते फुडें जावचें ना. खंय तरी लोकांक दिसता की खंय तरी लोकप्रतिनिधी सांगता की फाल्यां आपूण CM जातलो, परां आपूण CM जातलो. 6 वर्सां जालीं तो CM काय जायना. तरी आसतना म्हाका दिसता तो परतूय सांगतलो, लोकांक तो परत विश्वास पडटलो. तसोच हो जालो पॉलिटिकल विशय. पूण आज लोकांक हें केन्ना पडटलें की घराचे विशय हो मनीस सोडूंक शकना आनी आमकां रस्त्यार येवचेंच पडटलें, हें लोकांक केन्ना पडटलें आनी ते लोकांक तुमी कशें पटोवन दिवंक शकता? पळय, लोकांक आमी सगळ्यो गजाली करूंक शकता, पण जर लोकांक तें आयकोन जर लोक न्हिदपाचें सोंग केलें जाल्यार तांकां आमी तरी उठोवंक शकना. लोकांक चिंतपाक जाय. आज सादी गोश्ट घे, म्हजें घर योजना. म्हजी घर योजना ही 70 खातीर तरी इतली आशिल्ली उपयुक्त, कारण आज जे गांवठाणां आसा ह्या गांवठाणांत एकट्याचें घराची सनद ना, एकट्याच्या, कोणी तें दाखोवचें म्हाका. ही जी 70ची गांवठाणां आसा ह्या एकाय गांवठाणांतल्या घराक सनद ना.
फाटल्या दिसांनी आमदार मंत्र्यान सांगलें आपूण प्रत्येकाच्या पंचायतीन आपूण अशें हें बसयतलो नोटरी बसयतलो की सगळ्यांचें करून दितलो. आज एक नोटरी ना थंयसर आनी एक एप्लिकेशनूय प्रोसेस जाल्लें ना. सारकें हें तेकाय खबर आसा. तेका कित्याक खबर आसा, हे जे 70चे गांव आसा पळय ह्या 52 गांवांनी तो कितें करूंक शकना. कारण कितें तो इको सेन्सिटीव झोन आनी तेका मामा हें कोण तेजें डिपार्टमेंट बरोबर. पूण हे लोकांक आमी सांगता की बाबा रे तुमी आज उठना जाल्यार तुमी केन्नाच उठोवंक शकचे ना. आज कोर्ट कितें सांगता तुमकां, हायकोर्ट 90% न्हू 99% जी 70ची घरां आसा म्युनिसिपालिटीचो थोडो हें सोडलो जाल्यार 99% घरां ही ह्या कायद्यानुसार अंडर डेमोलिशनाक लायबल आसा. ही आयची परिस्थिती. पूण आमी म्हणटा कितें म्हाजें म्हणलें जाल्यार दुसऱ्याचें म्हणटलें न्ही. आत्तां आपणाक कित्याक उठोवपाक जाय. ह्या मानसिकतेच्यान जो पर्यंत आमी भायर सराना न्ही तो पर्यंत आमचेर कोण ना कोण तरी असो येवन बसतलो मानगुटाय आनी आमी ते एक्सेप्ट करतले. कॉज हांगा आसा. आमी काही गजाली कॉम्प्रोमायज केल्या, एक्सेप्ट केला की हय आमकां कोणीय येवन कशाय पद्दतीन चलयल्यार जाता. आमकां तें एक्सेप्टन्स आमी स्विकारला. हो प्रॉब्लेम आमचो आसा, बाकीचो प्रॉब्लेम आमचो ना. राजेश भाई, तुम्ही हो विषय मुळापासून समजावून सांगलो त्याच्याबद्दल तुमचे आभार. हांव 70च्या लोकांक, आमच्या लोकांक एक विनंती करता की आज तरी आमी जागे जावया आणि कोण तरी आमकां येवन वाटयतलो आनी कोणाक तरी रिक्वेस्ट करून कोणाचे तरी ऑफिसांचे आमी चपलां झोरून कोण तरी ह्या विशयांतल्यान आमकां भायर काडटलो. आज समजून घ्या की हें जावपाचें ना. आमकां उठचें पडटलें, आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें, आंदोलन करचें पडटलें आनी त्याच वेळार खंय तरी हो विशय आमी सोडूंक शकतले. अख्ख्या गोंयच्या लोकांक सुद्दां विनंती आसा की 70च्या सगळ्या लोकांक तुम्ही लाचार म्हणटा बरोबर आसा, पूण हे जे मुद्दे आसा लोकांक फाल्यां सकाळीं आपलें घर आसतलें काय ना हे जेन्ना डावट आसता तेन्ना त्याच मनशाक त्याचें दुखणें खबर आसता की कितें जालां आनी कित्या खातीर आपूण थंय ओपन येवं शकना. पूण हेचेर 70चे लोक जेन्ना सगळे जावन एकी कडेन जावन उठतले तेन्ना कोणाच्या घरार तरी केसी पडटल्यो. तेन्ना अख्ख्या गोंयचो सपोर्ट 70च्या लोकांक जाय पडटलो ह्या गुलामगिरींतल्यान भायर सरपाक. इतलें सांगता आनी हो जो मुवमेंट आमी सुरवात केला तो चालूच उरतलो आनी खंय तरी देव आमकां यश दितलो हेची आमकां आशा आसा. राजेश भाई, परत एकदा तुमकां धन्यवाद. तुम्ही टायम दिवन ही सगळी इन्फॉर्मेशन आमकां दिलें.